la Monșano de Bacaion Cora. O la Sani, son vespora, Bacana, soc la Monșano de Bacaion Cora. Son vespora, ci se va cora. Samistan ke ek baradi sanita dure ka babu na pasatma guya ai chenu men betu tale vadant le loka pasatma guya devantan kampuri bala ki fa kuru sadasna karakum ai tan che aashirwad katle pramu ami sans ma guya patience kal ai saplo vadi sagrum tale babu na pasatma guya chakune am ka mag mala tan chau glas kuria kadara to disamrum ta tan che pasatma guya tumche pad vegara che te sa pasatma guya trek devache staman misachi bat suru kuria. Bapa ce ani puta ce ani povitat mea ce navi. Amen. Zoasa, zoasta, zoasa, danța, stolo, te-a bu mogal de vaci curpani șanti, tum ce sove hasu. Tum ce sove hasu. Mogal boini baba nu. Aiz novinaco sovo dis. Vishoi, mari bașin, buri cobor, purgutau delna, Jezuce, kushalkaiche, ami govai. Amche Christi jivitachi bunyad, mulya Jezu. Maria, jenna gor sambavreli, tedna, devachi utor, aplya kalzan sambarle. Kushalkain, borun, aplya maushi boinik, bet diung, ani zata titlo adar korung, davi davi geli. Mari bashin, ami Jezuce, bore kubreche, purgotna zaung, oskotai, kaltikai, ani sosnikai asung, hench pori, amka mari dekin, ani dusriancha jivitant, kori shanti, ani kushalkai hadung, bapa lagi, ya misant maguya. Ani ha povestre din fața părinților gheunce cadir, am și apatcan și duc doruia, ani kaltikain, ani lanvikain, deavala game boxone maguya. Sugli imbrobor muluia, hau patke, sorbul veda deva, ani tum ka ba pădido, muzogunea ucarun santa, monan și tun ani tonan ucarun, vaita tarun ani bore sudun, hamen saite patkan kelean, hom so prad, hom so hai pasod bagi on sodan sang kuar marek saglang devdutang khani boktang ani tum kaam ba bhani do mujhe ka teram cha service par ade valagi vinote ko rat mun pratun magta sor pur veda dev amche ka krut korung ani amche pat kam boksung am ka sasna cha jivitag sambhalung amen. Pratuya Sarveswara amcha mogal deva bagyond ankwar mare kai sami bhoktin vondita joshit ka tuyan korpen bolle toshes amka tutti che vinavne disani sode korpen bur amcha sumya jesu krista cha puta zor cheta ni rasvot choloitai sasna cha sasna. Baigion Paulun, Corit Karang, Boroilole, Citivele, Vatsop. Shukvata Man, Porgoceng Ka Mulyar,
म्हाका वोडविकायेचें कारण न्हय। तें देवान म्हजेर घाल्लो एक कायदो, तें हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा। म्हजे आप कशेन हें काम केलें जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे आदीं केल्लो कारबार हांव मानून घेता अशें जालें। तर म्हजी मजुरी कितें? इतलेंच शुकवर्तमान म्हाका दिता तें होग सोडून हांव तें फुकट परगट्टां। हातूनच आसा म्हजी मजुरी। सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय जाता तितल्यांक सोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां। जुदेवांक सोडून घेवचे खातीर जुदेवां सोरी हांव जुदेव कसो वागलो। समुर्तेचे आदीं आसलोल्यांक सोडून घेवचे खातीर सोरी हांव समुर्तीच्या आदीपणान ना, तरूय समुर्तीचे आदीं आसलोले परी हांव वागलो। तशेंच समूर्त नासलोल्यांक सोडून घेवचे खातीर हांव समूर्त नासलोले परी वागलो। तरी हांव देवाचे समुर्ती भायर आसलोलो मनीस म्हूण म्हाका दवरूं नाकात। सारकें सांगून हांव क्रिस्ताचे समुर्तीच्या आदनीपणांत आसा। ओस्कोतांक सोडून घेवचे खातीर ओस्कोता मोदें हांवूय ओस्कोत जालो। थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारोन सोडून घेवंक तरेतरेच्या लोकां पासत हांव तांचे मोदलोच एकलो जालो। शुकवर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादान म्हाका वांटो मेळचे खातीर शुकवर्तमान दिसताचे पासत हें सगलें हांव कोत्ता। देवाचें उतोरें। Sarkin, Babo Tvetan.
ciao. Udgarak sogle ubirauya. Sorves po tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Luca pormani ce zo cresta ce șeho votoman. Moi ma tu ca so mia. Tia disani Maria utli ani judacea dongracea astea eca șaran durmunun geli. Ani zecarasa cea goran bitor surun tine Elizabetic no man kele. Elizabetin Mariece Noman Icona Fude, Tija Kusven Aslolia Balkan Kushalkain Udi Malli, and Elizabetin Povit Atmian Burli, and Wordletalian Tine Mudli. Ostorambito, Tun Sudo, and Sudo to Jen Kusheche and Fall. And Moja Sumiachi Awoy, Mojesuri Euchi Moon, Kunche Maka Fao Sale, Turpole, Tija Nomanatso Sat, Moja Kanar Podona Fude. Mujhe kusmeda saatya Balkan kushalkain udi malli anek tuven satman lain dekun tu subagi to devan tu ka sangla te gottole Jesu Krista chen shu vartaman he Balkan tu ka Krista moga cha babin ai cha vishe am kandore Kristi Catholic babunang saunasa saivin mai puri bore khobor purgotia Saibin mai puri, bore corbor porgotia. Dore Kristi Catholic babun magacha babun de sansaran ceatana, poile swatir, devace utor porgotat. Adle corora nodor maritor magacha babun sarvespo devan Israel porjek visun kalli. An visun kalli opran, Israel porza devace utor aikota. Devace utra kalti bair soronan. Punhes devace utor aplea calzan din dotat, an devace utor muka dorun din soltat. Egiptan gelitetna devace utor tance jivitan taile, Moses provada vorbi. Egiptan li bair kalitetna sorves podevan, tanka sutka dili. Hane sutke vorbi, tanka basaile de sandvele. Kitak lagon. Hi Israel porsa, visun kalili porsa, devace utor aplea calzan dorun cietali. Ani hakas lagon, Israel porsa, razang magtat. Sorvespodiu, Israel porjek raza dita. Raza vait jivit jetat, anik porotek paut, Israel porza, devalagi, aplea kiritpuni, provadi magtat. An hes provadi aile opran, devace utor, aplea kalzan te dotat. Shiki, Jeremias provadiak te jiveshi marung sotat. Tori astana, Sorvespodiu, Jeremias provadicea, civitan trauta, an hes devace utor, tancea kalzan te galta. Munșace utor nu-i, pun devace utor, deu Israel purgecea calzant galta. Aiz mogace babindu, os vișui am cea dolea muka două lolasa. Aiz ami, kitlin catolic babina, bautisma vorbi, Jezu Krista ce utor purgod cotat gai. Două reca sata bocna ce jivita ce no dor baruia. Kona ce utor purgod kele, aplea ce, aplea gurcea ce, suirea taire ce, o devace. Hamia ea sansar anciata tetna mugache babindu devache otor konus por god korina. Ai chakalar mugache babindu am kansai ti ustu meltat. Laptop meltat, mobile meltat, utle opran mobile arami vetau. Utle opran Facebook arami vetau.
उठले उपरांत बाजारांत वचून न्यूजपेपर हाडटा पूण कितले पावटी ही देवाची बरी खबर आमी आमच्या जिवितांत सांबाळटा काय कितले पावटी ही देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक आमी परगट करता काय ह्या संवसारांत आमी जियेता तेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत जियेता तेन्ना कोणाचें उतर आमी दुसऱ्यांक दिता संवसारी उतर आमी दुसऱ्यांक परगटा पूण हेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत दवरूंक आनी तें परगटूंक आमकां वेळ ना दुसऱ्यांच्यो गजाल्यो करूंक आमकां वेळ आसा पूण हें देवाचें उतर दिवूंक आमकां आयज वेळ ना पूण आमच्या जिवितांत ओदरूस येता तेन्ना आमच्या कुटुंबांत मरण येता तेन्ना आमच्या कुटुंबांत दुयेंस येता तेन्ना कित्याक आमी देवाशी धांवन वेता काय कित्याक आमी सायबीण मायशी मागता काय आनी मागलें जाल्यार सायबीण माय तो सर्वेस्पद देव जेजू क्रिस्त आमचें मागणें आयकतलोत काय आयज तोच जेजू क्रिस्त ती सायबीण माय आमकां विचारता सकाळीं उठोवन कितले पावटी तूं देवाचें उतर परगट कोत्ताय कितले पावटी तुजें तूं सकाळचें मागणें तूं कोत्ताय न्हिदूंक वेचे आदी कितले पावटी तूं मागणें कोत्ताय हेंच मागणें मोगाचें बाबा इंदू ह्या पवीत पुस्तकांत आसता आमचे बापा म्हणटा तें मागणें नात काय जेजून शिकयल्ली मागणी हे पवीत पुस्तकांत नात काय आसात पूण जेन्ना आमचो वेळ येता तेन्ना आमी वाचन मागणें कोत्ता देवाक आमी परगट करचे सतेर आमी आमकांच परगट कोत्ता ही बरी खबर काय मोगाचे बाबा इंदू आयज आमच्या जिविताचेर आयज नदर मारुया जल्मांतल्यान आयज मेरेन आमी कितले पावटी सुम्या जेजू क्रिस्ताक परगट केला दर एका साता भक्ताच्या जिविताचेर नदर मारुया सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचेर नदर मारुया देवाचो पूज जावन ताणें आपल्याक परगटूंक ना देवाचो पूज जावन ताणें आपल्या बापाचें उतर परगटलें आनी हाकाच लागून आयचें पयलें वाचप भाग्यवन पावलो कोरिंतकारांच्या लोकांक सांगता जेन्ना तो पयले पावटी कोरिंतान गेलो तेन्ना तांचो तांची नदर तो मारता तांचो भावांत तो पळयता आनीक म्हणटा हांव तर हांगासर आयलां हांवें तें देवाचें उतर तर हांव दुसऱ्यांक परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा वो टू मी तो म्हणटा आपल्या खूब शिराप सोडटा कित्याक मोगाचे बाबींदो कित्याक देवान ताका विचून काडलेल्या खातीर देवाचें उतर परगट करलेल्या खातीर आनी जेन्ना देवान विचून काडले उपरांत जायते आदले क्रिस्तांक पिडा पीड दितालो तरी आसतना सुम्या जेजू क्रिस्त ताच्या जिवितांत आयले उपरांत आपल्या केंची वीत तो बदलता आपलें उतर तो परगटिना पूण तो सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उतर परगटा ही प्रोक्लेम्स द रेजुरेक्टेड क्रायस्ट ही प्रोक्लेम्स द असेंडेड क्रायस्ट वाय होच प्रश्न आयज आमच्या लागीं विचारुया जल्मांतान आयज मेरेन आमी कितले पावटी देवाक परगट केला काय कितले पावटी आमी देवाक परगट करूंक सोदता काय मोगाचे बाब इंदू आमचेच कुटुंबाचेर आयज नदर मारून पळोवया कसलेंच उद्रूस आमच्या जिवितांत आयलें जाल्यार आमी तेच देवाक शिरापता पूण जेन्ना आमी खुशाल आसा तेन्ना आमी केन्नाच देवाचो उगडास केलात काय ना मोगाच्या बाब इंदू आयचो विशय आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आपयता आयचो विशय आमकां एक देवाचे येवजणे प्रमाणे चलोंक आमकां आपयता कित्याक आमी तीं विचून काडलीं देवाचीं भुरगीं देवाची पोरसां न्हय पूण देवाचीं भुरगीं दर एक साता भक्ताच्या जिविताचेर नदर मारीत तर मोगाचे बाबा इंदू ताणें आपलें उतर परगटूंक ना जेजूची बरी खबर ताणें परगटली आपल्या जिवितांतल्यान कितें बरें केलां तें परगटूंक ना पूण त्याच सुमे जेजू क्रिस्ताक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक ताणें परगट केलो आनी हाकाच लागून आयज आमचे इगोज मातयेन जायते सांत आसात खंयचोय तूं सांत घे खंयच्या सांताचेर ते जिविताची नियाळ कर ताणें फुकट जेजूचें उतर परगट केलां तर मोगाच्या बाब इंदू आदल्या कोरोनान तशेंच घडलें जेन्ना इज्रायल पोरसां जेरमयास प्रवाद्याक मारूंक सोदतालीं तेन्ना सर्वेस्पद देव इज्रायल पोरजेक सांगता हे जेरमयास प्रवाद्याक हात लाय नाकात हे पोरजेक लागून हांवें ताका आंकवारूच दवरला हे पोरजेक लागून हांवें ताका आंकवारूच दवरला आनी होच तो एक प्रवादी मोगाचे बाब इंदू जेरमयास प्रवादी आपले पोरजे खातीर तो आंकवार उरता उरलेले सगळे प्रवादी काजार जावन वेतात पूण एकलोच प्रवादी देवाचें उतर परगट करपी हो साफरींग सर्वंट आमी म्हणटा इजायस प्रवादी चॅप्टर 48 चॅप्टर 51 चॅप्टर 54 हातूंत आमकां साफरींग सर्वंट म्हणटात तीं स्तोत्रां आमकां किरीतपणी मेवतात गीतां आमकां मेवतात कित्याक लागून हो कोस वळवळे सेवू जालोलो सेवूक आपल्या जिवितांतल्यान देवाची किरीतपणी परबा कोत्ता बेपरबा करिना पूण परबा कोत्ता तर आयज आमी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना आमच्याय जिवितांत कोश्ट येतात आमच्याय जिवितांत दूख येता
पुणे दुखाच्या वेळार या कोस्टांच्या वेळार आम्ही त्या सुम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत आसा म्हणून आम्ही ताका सत मानून घेतां गाय त्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताक आम्ही आमच्या उतरान कोण्यान आणि जिवितांतल्यान आम्ही परगट करतां गाय मोगाच्या बाबिंदो आयचो विशय आमच्या जिवितांचेर आमच्या कुटुंबाचेर नियाळूंक आपयता आयज आमच्याच कुटुंबाचेर आयज नदर मारून पळोवया कितले पावटी आम्ही सुम्या जेजू ख्रिस्ताक परगट केला कितले पावटी आम्ही तात्या कुडच्यान पयस गेल्यां कितले पावटी आम्ही आमचे सायबीण मांयक जेजू ख्रिस्ताक सर्वेस्पू देवाक शिराप सोडल्या वर्साक एक पावट दोन पावट सायबीण मांयक मेळोंक आमी वेतां वर्साक दोन पावटी आमी देवाचो उगडास करतां दिनवासतां पूण देव आमकां इतलें दिता कितले पावटी देवान आमकां वयर काडल्यान कितले पावटी ताणें आमकां सांबाळ्ळ्यान तें आमी सगळें विसरतां कित्याक मोगाच्या बाब हिंदू कित्याक हीच ती बरी खबर आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दितां काय आमच्या जिवितांची आयज नवसणी करुया सायबीण मांयन हे देवाच्या उतराक आपल्या जिवितांत सांबाळ्ळें सायबीण मांयन तुस्त गितांतल्यान देवाक दिनवासता देवाक वाकांटा कित्याक लागून तिका विचून काडलेली हिका लागून तिणें आपल्या पुताक जोल्म दिला हाका लागून ना मोगाचे बाब हिंदू शी बिकम्स अ ग्रेटफूल सर्वंट दो शी वॉज अ सफरींग सर्वंट शी बिकम्स अ ग्रेटफूल सर्वंट इन द मॅग्निफिकात वी सी एवरीथींग तीच ती सायबीण मांय देवाक दिनवासता देवाक आर्गां दिता देवाची बरी खबर आपल्या उतरान आनी जिवितांतल्यान ती परगट कोत्ता पूण आमी देवाची भुरगीं जावन कितले पावटी परगट कोत्तात गाय आमच्या जिविताचे राज दोदर मारून पळोवया पवित्र पुस्तक आसा इगोस मातेन पवित्र पुस्तक नवीन नवीन दिल्यात पूण आयज ते आमी मेजाच्या पोंदात घालून दवरल्यान जायती माहिती आमकां आसा हे संवसाराची पूण पवित्र पुस्तकाची कितले माहिती आमकां आसा गाय कितले आमी आमचे सर्वेस्पू देवाक जाणां जातां गाय कितले पावटी आमी ताका परगट केलात गाय नव्या करारांतल्या पवित्र आत्म्यांक जेजू ख्रिस्ताक सायबीण मांयक भाग्यून पावलूक कितले पावटी हें देवाचें उतर जिवितांतल्यान परगट करून आमी दुसऱ्या भाव भयणांक आमच्या देवाशी हाडल्यात गाय हीच ती बरी खबर आमी ह्या संवसारांत कोत्तां गाय दुसऱ्याच्यो खबरो करूंक आमकां वेळ आसा दुसऱ्या लागीं झगडीं सुद्दां करूंक आमकां वेळ आसा पूण हीच बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां वेळ नात गाय आमच्या जिवितांची राज नदर मारुया आयचो विशय तस नियाळूंक आमकां आपयता तेंच नियाळूंक आमकां आपयता दुसऱ्यांक बरी शिकोवण दिवंक आमच्या जिवितांतल्यान आमी दिवची न्हय पूण देवाचीच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकांत आसा तीच शिकोवण आमी दिवची जेजू ख्रिस्तान कितले जाणांक बरें केलें पूण आयज आमी हांगा धांवता थंयसो धांवता कित्याक मोगाचे बाबी आमकां तर ह्या पवित्र पुस्तकाचेर आसा त्या उतरांचेर भावात आनीक विस्वास ना जाल्यार कितलोय सर्वेस्पद देवान आयल्यार आमच्या जिवितांत घडितांत करीत तर आमी आमचें जिवीत बदलतलें ना तर आयचो विशय आमच्या जिविताची नियाळूंक आपयता तेन्ना मोगाचे बाबिंदू देवाची बरी खबर आमी परगटुया न्हय म्हजी खबर न्हय म्हज्या घरच्याची खबर पूण देवाची बरी खबर जशें प्रवाद्यांनी जशें राजांनी हीच देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटली आनी तेच परी दुसऱ्यांक ताणें देवाचे लागीं हाडलें तेच परी आमी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना जायते पावटी आमी दुसऱ्या भाव भयणांक लागीं हाडूंक चड गरजेचें तर आयज हीं सुतरां आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत दवरतना हीच देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक भरगटूंक उतरान कोणान आनी जिवितांतल्यान एक बरो दुसऱ्यांक उदाहरण दिवंक तेच दुन्या देवाचो आदार त्या जेजू क्रिस्ताचो आदार सायबीण मांची साता भक्तांची मजत हे मिसाचे भेटेन आमकां सण एकल्याक मागुया सगळी उबी रावया आनी बाबा आनी किरीतपणी थोडीशी मागणी देवा बापा मुखार दवरुया आनी मागण्यांतल्यान देवाचो आदार देवाची घटाय आमच्या जिवितांत मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराच्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताचे चालींतल्यान आपले पोजेचो बावार तीर गोट कोताना पवित्र आत्म्याचे बळ आनी घोटाय तांकां मागुया हे मागणे कोतांव तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
तुका। आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी कोरी कुशालकाय देवान आपल्याक दिल्ले जबाबदारी वरवीं वळखून घेवंक आनी पोजेची सेवा आयत्या मनान करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका। आयज नोवेनाचे मीस भेटयतल्या आमच्या ओरमोरोर समुदायाचेर देवाचो आशिर्वाद मागताना आमकां मारये भाशेन दुसऱ्याच्या उसक्यान बोल्लोली मोगाची एकवटाची आनी बोगसोण्याची मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका। कोरोना व्हायरसाक सांपडलेल्या आमच्या भावा भयणांक पिकवणी मेळूंक आनी तांची सेवा कोत्तल्यांक राख आनी सांबाळ आनी मरून गेलोल्यांक सोर्गीचें सुख फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका। भोव मंगळ बापा थोडीशी मागणी जी म्हाका दवरल्या ती सगळी मागणी स्विकार कर आनी कितेंपणे आमकां जावन एकल्या क्रिस्ती कातोलीक भाव भयणान हे संवसारांत चेतना देवाचेंच उतर दुसऱ्यांक पुरगोड करूंक दुसऱ्यांक देवाशी लागीं हाडूंक आमकां जावन एकल्याक शिकय आनीक आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं। आमेन। दाना तयारेच्या वेळार गीत आमी घेवया C31 page 41। म्हज्या बाबुंदो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपुर्वेदा देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागुया। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर बारून घेवं। सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा किरीत मान दिवंक हे बेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यांव। ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतलें पोत्तून घेतांव। ताचे वरवीं आनी सायबीणमायचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदेक आमी भरूं म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे दाफी। आमेन। सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासू तुमचे सोवे आसू
आमची काळसां उबारुया आमी दी सर्वेश्वराताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओयोशे आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सोर पूर्वेदर आनी सासनाच्या देवा सोरकाळे आनी सोतां जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्यांक वारी मारेक आमी नमन कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वा काणटांव तुका वोन दितांव तुजे किर्ती पोरको होटांव आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पोवितात्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय साली आनी सासणी प्रकाशीने संवसारान फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दोलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात तांची संगती आमचे ताळे मेळूंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची इसोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनीक रगत आपल्याच कुशेन कोस मारून सुसंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनीक म्हटलें हो तुमी समेस्केयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनीक म्हटलें तुमी समेस्केयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात फारताचो घोट परको ठुया जेसू मेलो जेसू जिवन जालो जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जिवन जालो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास आस कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडवणेची काळस तुका समोर पितांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत जिवन तेल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्वरा आख्य पृथ्वी चेरिस्तालो लय तुजे पवी सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुरो जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पडजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची आयच्या नव्यान भेटयतल्यांची हांकां हाजीर आसल्यांची सण एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारे देवाची मायेस सांगाती भाग्यन सुसायटीचो पोथी भाग्यन चरम आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर शेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
Thea Jezu vorbi, Thea Jezu sangata, Thea Jezu tai. Povitatme cek ponan sor podve dar bapa. Sor vondorani voibotu ka sasna cha sasna. Amen. Amcha sorvundarachi adnya manandurun tane shikoyle magne bavattan dirgeun moduya. Amcha bapa sorgincha tujha naam povisav tujha rai samkayu tujhi koshi sargardata toshi savsaransav amcho disparto girai jay samkandi ane ami amche chuklalyam bokshitav toshi amchi patka bogos ane amkan talne kolun diunaka pun vaitantle amka nivar sarveshwara sor vaitantle amka nivar da korune jivitan sobaskay amkandi sorgecha suka kan amcha sor bonnara jesu krista chenyang ami barvanshan otrektam toram kan jeudar ka klotin sor pat kan tin sutoy ani sorva kan tantle vatai Kikya krasur ki putvi ani mohima tuji sasna cha sasna Sumya Jesu Krista Amen Devache shire sansara che pap kathli amchi kakur Devache shire sansara che pap kathli amchi kakur Devache shire sansara che pap kathli amka shanti de ei devați șiile sau însă răcei păp cătăti șiile ce ce urmă capul ei antisogle subagi sumiat ce bitor ce maca pauna putu ce cațutran maca palaki Moja Jezu, bo povitre samskarant, tu hajir asai mon, hau sotmanta. Soklea vostu poros, tu so hau mok korta Jezu. Ani tuka, moja otmiant, shivuk, hau asheta. Ya vedar, tu ce bo omorik mas rogot, moja an shivuk zaina dekun, Otmik panan tori mocha karzant ye mun hao makta. Mocha karzantus asulya puri hao tuka veng marta. Ani soklos maka tuka ekvotta. Tuje surshilo korsoru kedis maka nirmunaka. Amen. Chris Prasada Gita Migyunya D34 page 65 Ai lo Gesù liutaro
Sfânt Zalo. Ot mea mocea gaion cur, gaion cur, gaion cur, gușal ca in ula sur, ula sur, ula sur, moci bito ci eta, ci eta, ci eta, mozo deu ci von ci su, mozo deu ci von ci su, ot mea mocea gaion cur, gaion cur, gaion cur, ușal ca in ula sur, ula sur, ula sur, moci bitur ci eta, ci eta, ci eta, mozo deu ci von ci su, mozo deu ci von ci su. Tane lanvik sa kone cer mai magaci diest gali. De cun pitvici o sor sonste ma camun tolio subagi. Prato ya. Sarveswaram cha magala bapa. Bagi o tang kwar mai so ulas korun. Surge chen jivi de tolia cha una nami wanto ketla. Tia sang kwar mai cha ni sagalia tuja bokta cha sangata. Sasna cha jaunan wanto giun kam kam paoi mun. Ame calte pornin magtau, tu ce-a puta ce zuce navi. Amen. Sărvesc pot tu-mi ce-i soviasu. Tu-mi ce-i soviasu. Sor pot vedat Deu. Bap, anec pot, anec pot vedat mă, tu-mi ce-i rașirvat galung. Amen. Buțuneat Crista te șantin, tu-mi ca îndata. Deva ce voi rucar. Bagion merse saibini am ce pasod vino te cor. Krista ce pasani am ca favo sau cea. Pratu ya. Sorvespor am ce mogala bapa. Am cant jo burgiang sodan scuri atme ce bolai kiti. Ane bagion niti am quare mai merse saibini ce vino nin. He jine ce aducantli am cant sudoi. Ane suntos. Ani sasna to suntos bogun cam cam pa voi. Krista am cea sumia vor fi. Amen. Deva soada rasudi sodan calam ce tai. Gantam ci adarintu, soglia cam cadur samalu, besau gal gidur gorabiar, songo shadi sodas nivar, besau gal gidur gorabiar, songo shadi Alce mese sai bine, au mitoși o scot burghi, gocea-i dighe mai am ca, tu-și adira-n sau.
ce merse să ai bine. Ami dulci o scot burghi, gojai dighe mai am ca. Tu șadiran sambar sora,